खुशीच्या आम्ही गोंयकार अल्तार इतिहासात आमचो पादविकार फादर फादर सेमिवास आणि सिस्टर आयरिस आपल्या हातांत उगवल्यो घेवन आपले रोसरोशीत जिवीत देवाक भेटयता आनी देवाच्या गोंयांत उबेन भाव करून आपलें समर्पण केलां तो दीस आयज आमी संभ्रमता। आयज आमचे पादविकाराचो यादनिकी संस्कारणेचो दीस आनी सिस्टर आयरिसीचो कॉन्सक्रेशन दीस। थोडेच दीस फाटीं ह्या म्हयन्याच्या 20वेर फादर सेवीचो यादनिकी संस्कारणेचो दीस जालो। ह्या आमच्या यादनीक भावां पासत आनी सिस्टरी पासत देवाक दिनवासूंक आयज आमी एकठांय जाल्या। आयचे संभ्रमणेचो विशय तुवें तांकां विंचल्यात, बरी खबर शिंपडावंक पाठयल्यात। तांच्या जिविता पासत तांच्या आपोवण्या खातीर आनी आयज पासून ताणें केल्ल्या गवळीक वावरा पासत देवाक आर्गां दिता आनी आतां ती आमचे फिरकोजेंत वार करतात त्या खातीर देवाचे उपकार आठवयता। दर मनीस जिन्सां भासांच्यो संभ्रमण्यो कोत्ता। संभ्रमणी आमच्या जिवितांत खुशालकाय हाडटा आनी आमकां एक नवी उमेद दिता। ही नवी उमेद घेवन फुडलें पावल मारूंक आमकां एक उत्तेजन जाता। असलेंच कितें करूंक आज आमी एकठांय जाल्या। ताणें उल्याक कान दिवन आनी बरी तयारी केल्या उपरांत देवाच्या मळ्यांत वावर करूंक हयकारलें आनी आपलें जिवीत पोरजेचे सेवेक ओंपलें। हे सेवेची वाट चलतना जायत्या आडकोळीक फुडें करून आनी तांचेर जैत व्हरूंक जेजूच्या मोगान आनी बापाचे वेंगेंत रिगून रावल्यात। फुडले आपल्या जिवितांत ताणें सदांच जेजूक चिकटून रावन आपल्या हातांत घातलेले पोरचेक बापाशी ओडून हाडूंक तांकां आदार दी आनी पवित्र आत्म्यान बोर म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया। सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं। ह्या मिसांत आमी देवाक दिनवासता आमच्या आपोवण्या पासत। त्याच बरोबर आमी मागता देवा लागीं हिल्डा मास्करेनस आनी सिप्रियान लॉपिस आनी आग्नेल पेरेरा हांकां सगळींचें सूख फावो करूं म्हूण। भयणी बाबांनो, आयज जेन्ना म्हजे मागणेचो यात्निकी संस्कारणेचो दीस आमी समोर उरता आनी 20 तारखेर फादर सेबीचो आनी त्याच बरोबर आयज सिस्टरीचो कॉन्सक्रेशन डे, तेन्ना आमी देवाक दिनवासता आमच्या आपोवण्या पासत आनी आमकां दिल्ली जबाबदारी आमच्या जण एकल्याच्या कविते प्रमाणे आमी ती बरे भाशेन पाळूंक आमी देवाचो आदार मागता आनी तुमचेय पासत आमी देवाक दिनवासता। तुमी आमकां आमच्या गोंवडीक वावरान तुमी आमच्यो शेळयो कश्यो आमकां देवान दिल्यात म्हूण हांव देवाक आर्गां दिवन तुमचेय पासत हांव हे मिसान कितें भाशेन मागता। बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन। आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं। भयणी बाबांनो, आमी सगळीं पातकी मनशां देवा मुखार
उबी रावंक आमी पुरती न्हय, जावं यात्नीक, जावं मोटवाशी, जावं लौकीक. आमचे वतीन आमी ओसोक्त तर ह्या मिसांत आमी बरे भाशेन वांटो घेवंक आमच्या पातकांची दूख धरून बोगसणे मागुया आनी नितळ काळीज मनान ही मिसाची भेट देवाक भेटोवया. हांव पातकी आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उचारून, वायट धरून आनी बरें सोडून, हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. ह्या पासत भाग्यो सदांच सांगपाक लागली सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक, आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं, सगळीं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमया काकलूत को, सुमया काकलूत को, क्रिस्ता काकलूत को, क्रिस्ता काकलूत को, सुमया काकलूत को. सुमया काकलूत को. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, म्हज्या पुण्या खातीर न्हय पूण तुज्याच पुत्रां वर्ते उदार कृपेन तुज्या कुटुंबाचेर तुवें म्हाका अधिकार दिलोय. म्हज्या मुणयारपणाचे कायदे सुपूर्णायेन पाळूंक आनी म्हजी जबाबदारीन खाल आसलेल्या तुज्या भुरग्यांक तुजे कुशे प्रमाणे चलोवंक म्हाका कृपा दी. आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवी पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेता आनी रासभर चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. बागेवन पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, आत्मो आमचे असक्तायेच्या आदाराक येता, तर फावो ते भाशेन कितें मागचें तें आमी नकळो देखून उतरांनी उचारूंक जायना तसले आस्कार सुस्कार सोडून आत्मो आमचे खातीर आपुणूच विनोद करता. काळजां तपासून वळखता तो देव आत्मो कितें मागता तें बरें जाणो, कित्याक देवाचे कुशे प्रमाणे तो पवित्र केल्ल्या पासत विनोदी करता. जी कोण ताचो मोग करतात आनी ज्या कोणाक ताणें आपले येवजणे प्रमाणे आपयल्यान तांचे बरोबर सगळ्या वस्तूंनी देव तांच्या बऱ्याक वावुरता हें आमी जाणो. कित्याक ज्या कोणाक देवान आदी फुडेंच ओळखून काडल्यान तांणी आपल्या पुताचो उपकार घेवंक आनी असो तो सबार भावा भयणी मदलो मालगडो जावं तांकां ताणें आपोवणें केलां. आपयल्यांक तांकां ताणें प्रमाणीकपणूय दिलां. प्रमाणीक केल्यांक तांकां ताणें तशीच मोहिमेवंत केल्या. देवाचें उतर ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दयाळ मोगाचेर फातयेवन आसा. म्हणुया, हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दयाळ मोगाचेर फातयेवन आसा. म्हजेर नदर घाल, म्हाका जाप दी सर्वेस्परा म्हज्या देवा. मरणाचे न्हिदेंत हांव पडना जावं
म्हज्या दोळ्यांक उजवाड दी. हांवें ताका जिखलो अशें दुस्मानाक म्हणून दिवं नाका. हांव आल्लो पडलो म्हणून म्हज्या शत्रूंक ताळयो पेटून निर्मू नाका. जबाब: हांव जाल्यार सर्वेस्पराक तुज्या दयाळ मोगाचेर पातयेवन आसा. हांव जाल्यार सर्वेस्पराक तुज्या दयाळ मोगाचेर पातयेवन आसा. तुज्या आदारान हांव सुटलो म्हूण आनंद बरी जावं म्हजें काळीज. सर्वेस्परान म्हाका मोग दाखयलो, ताचे खातीर हांव ताका गायोनां गायतां. भोव वर्त्या सर्वेस्पराच्या नांवां स्तोत्रां सोदगितां गायतां. जबाब: हांव जाल्यार सर्वेस्पराक तुज्या दयाळ मोगाचेर पातयेवन आसा. शुभ वर्तमानांत सगळीं उबी रावया. जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेक तुमी भागीदार जावच्या देवान तुमकां आपयल्यान. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. दर एका नगरांत आनी गांवांत वचून जेजू शिकोवन दीत जेरुसलेमाची वाट चलतालो. तेन्ना कोण एकल्यान ताचे लागीं विचारलें, सायबा, सोडवण जोडटली ती थोडीच न्हय? ताणें तांकां अशी जाप दिली, उशीर दारवट्यांतल्यान भितर सरूंक जाता तशें वावरात. कित्याक हांव तुमकां सांगतां, जायतीं जाण भितर वचूंक सोदतलीं, पूण तांच्यान जावचें ना. घराच्या दोनयान भितर वचून दार धांपल्या उपरांत तुमी भायर रावून दारार मारून म्हणूंक लागतल्यात, दुनिया आमकां दार उगड. आनी तो तुमकां अशें म्हणटलो, तुमी खुंयचीं ती हांव नकळो. तेन्ना तुमी म्हणटल्यात, तुज्या म्हऱ्यांत आमी जेवल्या आनी पियेल्या, आनी आमच्या रस्त्यांचेर तुवें शिकोवन दिलें. आनी तो तुमकां सांगतलो, तुमी खुंयचीं ती हांव नकळो. वायट करतल्यानो सगळीं तुमी म्हजे सरशिल्लीं पयस सरात. तेन्ना अब्राहम, जाकोब, इजाक आनी जाकोब आनी समेस्त प्रवादी देवाच्या राज्यान भितर आसलोले आनी तुमकां भायर उडयलोलीं पळोवन तुमी रुदन करतल्यात आनी दांत किर्लितल्यात. उदेंती अस्तोमती उत्तरी आनी दक्षिणी थावन लोक येतलो आनी देवाच्या राज्यांत जेवणाक बसतलो. आनी पळयात, आतां निमाणी आसात ती पयलीं जातली, आनी पयलीं आसात ती निमाणी जातली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावांनो,
जांचो देव मोग करता तांच्या बऱ्याक देव सदांच वावुरता. देव कोणाचो मोग करता? आमच्या सगळ्यांचो मोग करता. देखून देव आमच्या बऱ्याक वावुरता. आयच्या पयल्या वाचपान भाग्यवंत पावलो वरवीं देवान आमकां हो संदेश दिला. सगळ्या वाटांनी इन एवरीथिंग इन एवरी वे देव तांच्या बऱ्याक वावुरता जांचो देव मोग करता. आमचे मदलो एकलोय आसचो ना जाचो देव मोग करिना पळय तो. तशें जाल्यार सगळे वाटेनी सगळे सुवातेर आनी सगळ्या वेळार देव आमच्या बऱ्याक वावुरता जाल्यार आमकां आनी कसलो हुस्को? आमी दास्ते काडपाची कित्याक गरज? जो मनीस दास्ती काडटा तो मनीस देवाक सांगूंक सोदता तूं म्हजो मोग करिनाय, तुका म्हजो हुस्को ना, तुका म्हजें पडून वचूंक ना. देखून हांव म्हजो हुस्को काडटां, म्हाका म्हजें पडून गेलां, हांव म्हजो मोग करतां, तूं करिनाय. आनी अशें म्हणटलो मनीस चुकता अशें आमच्यांनी म्हणूं येता. कोणाक दिसता जाल्यार देव आपलो मोग करिना म्हूण, देव ताचो मोग करिना अशें म्हणूंक जायना. देखून हो देवाचो मोग आमी आमच्या बेसा प्रमाणे आमच्या आपोवण्या प्रमाणे आमी अनुभवूंक जाय. तुमी लौकिकांक अशीं आनी सिस्टर आयरिस आमचे मदीं आनी दुसऱ्यो सिस्टरी आसात कॉन्सेक्रेटेड, तांच्या आपोवण्या प्रमाणे मोटवाशी जिविताच्या, आनी आमी याज्ञीक आसा हांगासर दोग जाण, आमच्या याज्ञिकी आपोवण्या प्रमाणे आमी हो देवाचो मोग अनुभवूंक जाय. आनी आमच्या आपोवण्या प्रमाणे देव आमकां आमच्या बऱ्याक वावुरता. काजार लग्न जालोल्यांक लग्नीक जिवितांत, सिंगल आसलेल्यांक आंकवार आसलेल्यांक आंकवारी जिवितांत, मोटवाशी आसलेल्यांक मोटवाशी जिवितांत, आनी याज्ञीक आसलेल्यांक याज्ञिकी आपोवण्यांत जिवितांत. तातूंतल्यान देव आमचो मोग करता. आनी सगळ्यांत इन एवरीथींग एवरी वे अँड ऑलवेज देव आमच्या बऱ्याक वावुरता. आनी अशें करता तेन्ना हे सगळे आमच्या बऱ्याक देव वावरून कितें करता? देव आमकां तयार करता. ह्या जिवितांत आसतना आमी सुर्गीच्या राज्याच्या दायजी जावपाक, आमकां ह्या संवसारांत आसतना आमच्या आपोवण्या प्रमाणे जिवन आमी एकामेकाक आदार करूं, सुर्गीच्या राज्यांत भितर सरूं. स्वर्गार गेल्या उपरांत आमी पाद्री आनी माद्री आनी लौकिका म्हणनात थिंगसर. स्वर्गार गेल्या उपरांत आमी सगळीं देवाचीं भुरगीं. आमी देवा सारकीं जाता, आमी देवाक रूप पळयता. पाप साहेब जालो, बिस्प साहेब जालो, याज्ञीक जालो, माद्री जाली, लौकीक जाली, काजार जाली, तशें कॅटेगरीज थिंगा नात स्वर्ग राज्यांत. थंयसर सगळीं एक आमी. देखून थंयसर पाव पर्यंत आमकां आमचें आपोवणें आसा. आमचें आपोवणें, याज्ञिकाचें आपोवणें तुमकां बरी वाट दाखोवं. एक पादविगाराची जबाबदारी, याज्ञीक प्लस पादविगार कसो जबाबदारी तुमचे आत्मे स्वर्ग राज्यांत पावोवंक, तुमकां स्वर्ग राज्याची दायजी करूंक, तुमकां देवाची शिकवण बरी शिकवण दिवंक,
तुमकां देवाची तत्वां शिकोवंक आनी तुमकां सांगूंक तुमी हे भाशेन करात स्वर्गार वचूंक जाय. आनी दुसरे आसात ते पादविकाराक आदार करूंक. मोठवाशी जिवितांत आसात ती तांणी आपणाचे जिवीत देवाक समर्पिलां आनी पवित्र सभे पासत ती मागतात त्यागांतल्यान आनी सॅक्रिफिसांतल्यान. तांकां होमकेच ओतमे म्हूण तांच्या हातांत दिवंक ना. एका पादविकाराच्या हातांत होमकेच ओतमे दिल्यात. आतां ओल्ड गोवा फिरगोजीन आहा तितले ओतमे म्हज्या हातान आसात. ते हांवें साल्वार करूंक जाय. हांव आसो पर्यंत हांगासर. पूण आमी स्वर्गार गेल्या उपरांत तुमी आनी आमी एकूच. थंयसर आपोवणी सेपरेट नात. ते देखून आमकां देव सांगता उदेंत दितान अस्तमते पर्यंत सगळो लोक एकठांय जातलो थंयसर. आनी थंयसर आमी कितें कोत्तेले आमी दोनया आमकां दार उगड हांव पादविकार आसलो, हांव बिश्प आसलो, हांव पाप साहेब आसलो अशें म्हणूंक जावचें ना. जी कोण जेजूची शिकवण जियेता, जी कोण जेजूचो खरो पाटलाव करतात तीच स्वर्गा राज्यान भितर सरतलीं. म्हणटच आमी सगळीं थंयसर पावता तेन्ना एक जाता आमी. देव कोणाची ओदी काकलूत कोत्तलो, ओदी काकूत कोत्चो ना तें आमी नको. घोडे याज्ञिकी मोठवाशी जिवितांत ताणें तांचें जिवीत देवाक भेटयलेलें आनी सगळ्यां पासत तें वावुरल्यात म्हूण घोडे देव तांची ओदी काकलूत करीत. पूण तें काकलूत कोत्तेली म्हूण आमी बेश्टे रावंक उपकारो ना. आमी आनी तुमी आमी सगळ्यांनी देवाचे शिकवणे प्रमाणे जिवन जेजूचो खरो पाटलाव करूंक जाय. आनी आमकां आयज सायबीण माय, आयज बुधवार सायबीण मायचो भेटयलेलो दीस, पेरपेर सुगो सायबीण मायचो. उगडास आसा म्हाका, हांव सेमिनारीन वयच्या आदीं सद्दां आमकां 5 मीस जातालें बुधवाराचें. आनी म्हजी माय म्हाका बुधवाराच्या मिसाक घेवन वेताली पेरपेर सुगो सायबीण मायचे. आनी तेन्ना आमकां ते देवस्थान बरे भाशेन चलतालें आमचें ती सुतिला मोग. जेन्ना हांव सेमिनारीन गेलो तेन्ना म्हाका मायन पेरपेर सुगो सायबीण मायचें एक हें दिल्लें, पायनेल दिल्लें आनी तेर्साचें कोंत. तें पायनेल आजून आसा, आमगे घरांत आसा तें, दवरलां तें हांवें सांबाळून. तेर्साचें कोंत पिड्यार जालें. सायबीण मायचे लागीं मजत मागून हांव याज्ञीक जावंक पावलो पेरपेर सुगो सायबीण मायचे मजतीन तिच्या आदारान. म्हणटच आमकां ही सुर्गेची वाट चलतना सायबीण माय आहा आदार दिवपाक. आमी सायबीण मायची मजत घेवंक जाय. त्या भायर आमची पात्रोण आसा सांत कातारिना. दर एके फिरगोचेन एक पात्रोण आसा ती आमचे पासत सदांच मागता. ती आमची वडील, ती आमची आवय देवा मुखार सदांच विनंती करता. आमकां स्वर्गार पावो पासून आमकां सांडिना. तर भयणी बाबांनो, सायबीण मायची मजत मागून, आमच्या आस्कारणीच्या मजत मागून आमी सगळीं जेजूची खरी पाटलावदारां जावं, आमच्या आपोवण्या प्रमाणे ही वाट चलूं. पूण स्वर्गा राज्यांत आमी सगळीं देवाचीं भुरगीं कशीं जिवूं. देव आमच्या बऱ्याक सदांच वावरूं ह्या मिसांत आमी कृपा आनी बळ मागुया. आतां आमी सगळीं उबी रावुया. आनी आमची मागणी बावट्टान आनी विस्वासान देवा मुखार आमी उबारया. आमच्या धर्मीक वडिलांनी आपले जिवीत दर दिसा बापाचे मोहिमेक आनी पेल्याचे सेवेक वचूंक
तेच बापाची कृपा तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आयज आमचो पादविगार आनी पादपूर आपले याज्ञिकपण समोरंभता आनी सिस्टर आयरीस आपलो कॉन्सिक्रेशन दीस समोरंभता. आपल्या हातान घातलेले पोरजेची मोगान आनी कुशलकायेन सेवा करून तांकां पवित्र आत्म्याची गोठाय मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. फादर सेबीच्या आवय बापायक, फादर रोझारियोचे आवय, सिस्टर आयरिसाचे आवय आनी ताच्या घरच्यांक बरी भलायकी दी आनी सर्गीच्या देण्यांनी बोर म्हूण आनी सोंपोवंक गेल्या ताच्या मोगाच्या सर्गीचें राज फावो कोर म्हूण मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. हांगा एकठांय जाल्ल्यांक आमकां सगळ्यांक आमच्या गोवळ्यांच्यो बऱ्यो शेळयो जावं आनी देवाचें राज बांदून हाडूंक आमचो सगळो तेंको आनी सहकार दिवंक पवित्र आत्म्याचें बळ मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. बापा, ही आमची मागणी तुजे मुखार आमी उद्गारल्यात ती स्विकार कर आनी आमी मागूंक ना आमकां सुर्गीच्या राज्यांत पावूंक कितें गरजेचें तें सगळें तूं फावो कर. आनी किरीत भाशेन हांव आयज म्हज्या पोरजी पासत ही फिरगोजेच्या दर एका वांगड्या पासत तांकां तुज्या हातान घालता आनी तांकां तूं राख आनी सांबाळ सरकार पावो वीर तुज्या गोपान बाळगून दवर म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. म्हज्या भयणी भावांनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या लाके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्वर मानून घेव. बापा, तुज्या इंडाक तूंच राखताय आनी तूंच पदवेन आनी मोगान चलयताय. ह्या काळार तुज्या इंडाची सेवा करून जेजूच्या याज्ञिकपणांत तुवें दोयाळपणान म्हाका वांटो दिलाय. ह्या म्हज्या मुणयारपणाचेर तुजी काकलुतीची नदर घाल आनी गोवड्यांक इंडाचें खालतेपण तशेंच इंडाक गोवड्याची जोतून उणी जायना जावच्याक तुजे पोरजेची आनी याज्ञिकाची काळजां हे भेटोवणे वरवीं मोगाच्या एकवटांत तूंच सांबाळ म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात हाय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्व पदवीदार आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या एकल्याच पुताक तुवें नव्या आनी सासणीक कोरोराचो परम यादनीक कसो मागलोय. हें ताचें एकूच यादनीकपण पवित्र सभेंत चालू आसचें म्हूण जाणवायेन आनी मोगान तुवें निर्मिलय. आपणायलोले पोरचेक जेजू राजकी यादनीकपणान नेटयता, पूण भावपणाच्या मोगान थोड्या जाणांक तो वेंचून काडटा आनी अशें ते आद दवरणे वरवीं तुज्या पवित्र मुणयारपणांत भागीदार जावंक पावतात. आमचे सोडवणेचें बलिदान आपल्या नांवान नवसरूंक आनी त्याच बरोबर आपलें पास्काचें जेवण तुज्या कुटुंबाक वाडूंक तो तांकां मुणयारी नेमता. तुजे पवित्र पोरजेक मोगाचे देखीन चलोवंक, तिका तुज्या उतरान पोसूंक, संस्कारांनी तिका गोट करूंक तो तांकां आपयता. बापा, तुजे सेवे चाकरेक आनी तुजे पोरजेचे सोडवणीक ताणें आपलें जिवीत भेटोवचें आनी त्याच बरोबर जेजू सारकें वाडून तुका भावार्थाची आनी मोगाची सोदनां ताणें गोवाय दिवची देखून आतां सर्वेस्परा सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती करता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोरोराचें रोगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोरगोटूया. तुझ्या कुर्सार आनी पुनः जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडून सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची बापा,
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरा साबस्त्यांव म्हज्या बापायची काकलूत कर. ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपूण वेलोय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जिवंत जावं. पुनर्जिवंतपणाचो बोरवोसो धरून मेल्यान त्या दुसऱ्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टाकोतीन मेल्ल्यांक समेस्तांक तुजें पोरसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माय सांगाती, बागीवंत जुझे तिचो पोती, बागीवंत दोर्नुता, अलेक्झांड्रियाचे बागीवंत कातारीन आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. आमच्या सुमयाची कुडी रक्ताचे मिसळणे आमकां तशें सासणाचें जिवीत मेळ. सुमया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी शिवंक वेता की आमचे जोडटे आनी खास तारीन आसा आनी तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्याक आनी कुडीक भलायकी आनी नोकत दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयलोली सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना. तुजे काळजुरान म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थूया. सोरू पदवीदार आनी सासनाच्या देवा, तूंच सगळ्या सुगुणांचो ओरूम आनी सुपूर्णाय. म्हाका तुजो यादनीत करून जेजूच्या बलिदान तुका भेटूंक तुवें म्हाका फावो केलें देखून म्हज्या बाबा भयणी बरोबर खालत्या काळजान तुका दिनवासता. ह्या बलिदाना वरवीं कोरण्यांनी बरें तेंच करूंक आनी शिकोवणी स्वतूच शिकोवंक आनी हे परी उतरान आनी कोरणेन बाबाट्यांक तुज्या मोगाचे वाटेन तुजेशी पावूंक म्हाका फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. भयणी बाबांनो, तुमकां दिनवासता. तुमी मिसाची मांडावळ बरे भाशेन केली म्हूण आनी फादर साहेबी, सिस्टरी आयरिस आनी म्हजे पासत मागले म्हूण. आमचे पासत तुमी सदांच मागचें, आमी तुमचे पासत मागता. आमी देवाक दिनवासता आमच्या आपोवण्या पासत आनी आमच्या घरच्यां पासत उदी करून आमच्या आवय बापाय पासत तांचे वरवीं आमकां देवाचें आपोवण्याचें बी आमच्या काळजांनी रिगलेली आनी तुमी तांचेय पासत मागलां. खेरीत भाशेन हांव देवाक आर्गां दितां. स्वर्गेस्त पाद्र कॉन्सेसांव पासत तो म्हजो पात्र आसलो जेन्ना हांव सेमिनारीन भितर सरलो. वॉल्टो बॉय आसलो तेन्ना ताच्या उर्बेवंत जिविता पासत ताचे देवाचे भोक्ती पासत आनी ताच्या बऱ्या मार्गदर्शना पासत ताणें म्हाका हें मार्गदर्शन दाखयलें दिलें. आपोवणें देवाचें सोदून काडून म्हाका आदार दिलो देखून ताका देवान सुर्गीच्या राज्यांत सासणाचो लिसो दिवंक मागता. आनी तुमचे पासत हांव मागतां देवान तुमकां म्हज्या आमच्या हातान घातलेली पोरजेक तुमकां देवान सुर्गीच्या राज्यांत पावसर बरे भाशेन सगळ्या देण्यांनी आनी बेसांवांनी भरूंक. सर्वेस्पोर तुमचे सोबें आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. एरपेस सायबिणीक आमी मागणें करुया. शाश्वत आदाराचे माये, पळय म्हाका एका निर्भाग्या पात्याक तुज्या पांयां लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी दवरतां तुजेर सगळो म्हजो विस्वास. एक आकुतीचे माये, चुरचुरे कर म्हजे. हांव आयकतां सगळ्यांनी तुका पाचारलोली. आसऱ्या आनी बोरवोशा पातक्यांच्या जा तर म्हजो आसरो आनी म्हजो बोरवोसो. पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताचे. उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पात्याक जो जियेता आनी आपणाकूच भेटयता तुका तुजो सासणाचो चाकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दितां. दिलो देखून म्हाका ताचे काकलुतीन हो विस्वास तुजे थंय. खात्री जशी हांव सोत मानतां म्हज्या सासणाच्या साल्वसांवाची. कोटाक जायते पावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो, कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणां तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतलों. हांव जाणां तूं म्हाका मोजो दितली म्हूण. सर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयोवन पूण भियेतां पातकांचे ताळणेन तुजो आदार मागोना जायत म्हूण आनी इबाडीत म्हूण म्हजो आत्मो. पोतोर वर्तता उपकार सो मागतां तुजे ताईं. तुमचो उपकार सायबीण माय लागीं मागात. आनी हांव प्रार्थून मागतां तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक उदीक करून हेमकोणाच्या चोपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूं आनी म्हणूंक तुका ही माये आदार म्हाका दी. शाश्वत आदाराचे माये निर्मिनाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक आमेन. शाश्वत आदाराचे माये भुरग्यां पासत माग.
नमान मरी कृपेन बोलले स्वर्गस्पोर तुझे त्या सावस्तऱ्यामध्ये तू सदैवान सदैव तुझा पुढचे येसू बागेंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आधाराचे माये तुझ्या भुरग्यांपासून माग नमान मरी कृपेन बोलले स्वर्गस्पोर तुझे त्या सावस्तऱ्यामध्ये तू सदैवान सदैव तुझा पुढचे येसू बागेंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आधाराचे माये तुझ्या भुरग्यांपासून माग नमान मरी कृपेन बोलले स्वर्गस्पोर तुझे त्या सावस्तऱ्यामध्ये तू सदैवान सदैव तुझा पुढचे येसू बागेंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंत मारिये आदार दी अदृश्टांक सांपडलेल्यांक मोसत कोर ओसोक्त काळजाच्या माग पोरचे पासून जा शहरातील देवाच्या मुणग्याराची विनंती कोर सगळ्यांक देवांक भेटयलेल्या अस्तऱ्यां पासत फावो कोर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागता तुजो सासनाचो आलाशिरो तुका केले आमचो आसरो हे सायबिणी आदार दिनार गोरसांत आनी दुखी कोंतिनी प्रार्थना हे सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवं तुज्या अजापाच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो सावंक जे मायपणाचो आलाशिरो बगूंक पावूंक सदां काल फोळ तुजे सोडवणीचो तुजो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणां आमेन. पिडेवंत बसत आमी मागुया. प्रार्थुया. प्रार्थना तुका सुमिया देवा तुज्या भुरग्यांक फावो कोर सदांच बगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती अनंदवन आदारान भाग्यवंत सदांच सांकवार मायेच्या ती निवारूंक ह्या काळाच्या कोंतींतली आनी बगूंक पावूंक सासनाचें दादोसपण क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे मदें आसूं तुमकां राखूं तुमचे विशीं तुमकां बाळगूं तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवं तुमच्या फाटल्यान तुमची जतन करूं तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालून तूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाती जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान शाश्वत आदाराचे मायेच्या मागण्या वरवीं सोर पदवीदार देवाचे बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे बेसांव तुमचे वयर सदां देवूं आनी सदां आसूं. आमेन.